मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोवा खंडपीठानं मुर्दा तिसवाडी येथील सर्वे क्रमांक 93-1 आणि 93-10 मधील बेकायदेशीर जमीन भराव तात्काळ हटवून 31 मार्च 2026 पर्यंत जमीन मूळ स्थितीत आणण्याचे आदेश मुर्दा कम्युनिदादला दिले आहेत. भरारी पथकाच्या अहवालात मँग्रोव्ह क्षेत्रात झालेल्या बेकायदेशीर भरावाचा उल्लेख करण्यात आला होता. न्यायालयानं ही कारवाई कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आणि कम्युनिदाद प्रशासक यांच्या देखरेखीखाली करण्याचे निर्देश दिले आहेत. तसंच संबंधित ठिकाणी उभारण्यात आलेल्या बेकायदेशीर बांधकामाचे 28 फेब्रुवारी 2026 पर्यंत बांधकाम पाडण्याचे आदेश देण्यात आले असून पुढील सुनावणी 24 मार्च 2026 रोजी होणार आहे. आमचो हो बांद डायरेक्ट हांगासून आमच्या बोंदेर म्हणटा थंय तेकला. तो आदी पासून बांद तो आमचो आनी ह्या बांदा वयल्यान आमी म्हाज्या जाणटे पिळग्यो काबार जाल्यो. आमचे गणपती आमी थंय विसर्जन करताले मानशेन ते सायडीक. म्हणटकूच जेन्ना सरकारान हो हायवे केलो तेन्ना हायवे करच्या टायमार ते तांबडी माती घालून तेंच्यांनी वर्सां उरलो हांगासर आनी ते वॉटर सगळे पायपां घातले. ते पायपांचें ते खारें उदीक खावटे पडलें तें उदीक ह्या भितर सरलें आनी आमकां हांगासर ही आमची सगळीं ही शेतां सगळीं आमची पिड्यार जाली. सगळीं पिड्यार जाली आनी हे लोक आनी ही सायडीक सुद्दां लोक रोयताले. म्हणटकूच ते शेतां पिड्यार जाली सगळीं आनी आमकां ते थंय कांयच करूंक मेळ्ळें ना. आनी ह्या वटेनची आमी वाट वयताली ती आमची वाट बंद जाली. म्हणून 2019 आमी सरकाराक एप्रोच जाले आनी त्या टायमार MLA टॉनी बाब आसलो आमचो. एप्रोच जाले आनी आमकां तांकां कितें सांगलें की आमकां आतां त्या वटेन वचोंक मेळना तेन्ना आमकां हांगासर आमच्या हितून एक आमकां हें बांदून दिवची, ल्हानशी आमकां तळी बांदून दिवची. आनी सरकारान तें मान्य केलें आनी आमकां पंचायतीक लेटर धाडलें की तुमी तुमचे जागो तुमी दाखया आनी तुमकां कितें जाय तें NOCs आमकां हाडा म्हणून. आमी कितें केलें कोमदादची NOC, शेतकाराची NOC. हे शेतां आमचे लांब शेत सगळें एक लास ह्यो. आमी तेंचें परमिशन घेतलें, रिजोल्युशन घेतलें, आमच्या मिनिस्टराक आनी CMाक सबमीट केलें. PWD मिनिस्टरांचे येयले तेंच्यांनी आमचें पळयलें सगळें आनी सांगचें म्हटल्यार तुका जाय जाल्यार हांव दायता 2015चो हांव तुका प्लॅन दाखयतां. ही सगळी जागा आसली ती ओपन आसली आनी आमी ही जागा सजेस्ट कित्याक केली, हे सगळे भितरले सगळे मँग्रोव्ज हे ते सगळें आसलें ह्या वाटेन आसलें. ही जागा आमकां ओपन सारकी आसली म्हणून आमकां सरकारान PWDन आमकां ही तळी बांदून दिली. आनी तळी बांदून दिली केन्ना 2020 दिल्ली. 2020 आनी जेन्ना इलेक्शन जावन जेन्ना पळय आमचो MLA रुजल फेर्नांडीस जालो त्या टायमार सेकंड फेज तेंच्या ती एक शेड आसली. शेड आनी ब्युटिफिकेशन हितून आसलें. पूण जेन्ना हे 2022 आमचे शेडीचो इश्यू जालो ते आनी शेड घालपाक आमकां तेणी परमिशन हाडलें PWDन परती बांदून दिली. त्या टायमार आमचो काशिनाथ शेट्टी हायकोर्टाक एप्रोच जालो की हांगासर आमकांय तेणी फोन मारले. आमी तुका आमकां तेणी धमकी म्हाका आतां धमकी दिली तेणी त्या टायमार की आमी तुमकां कंटेम ऑफ कोर्ट घालता हें तुमी इलिगल केलां. एक्चुली आमी हितून कांयच करूंक नासलेलें, PWDन करून दिल्लें आनी सरकारान केल्लें आनी आमकां सरकारान ही तळी बांदून दिल्ली. त्याच बरोबर जेन्ना हें जालें सगळें जालें हायकोर्टान PWDन आपलें स्टेटमेंटूय दिलो की एजीनी सांगलें की बाबा तांकां त्या वाटेन वचोंक मेळना म्हणून आमी हें हांगासर तांकां बांदून दिल्ली म्हणून. आतां हितून येयले CRZ येयले पण एक्चुली आमचीं शेतां आदी बसून आनी 2021 रिजनल प्लॅन पळया तितून आमची सगळीं फिल्डूच लागलेलीं आसा. हितून हें कांयच ना. तरी सुद्दां आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें CRZ आमी परमिशन घेवन तेंच्यांनी आमकां येवन हांगासर हें केलें. PWDन दुसरे दिसाच तांकां लेटर केलें की आमकां चुकलें तेन्ना आमकां तुमी परमिशन दिवचें म्हणून. परमिशन दिवचें सांगता आसतना हितून CRZन इन्स्पेक्शन करिनासतना आमचे PWDन लेटर दिली. इन्स्पेक्शन करिनासतना शेतकार कमिटीन लेटर केलें, पंचायतीन लेटर केलें. आमकां कोणाकूच आमकां हियरींग दिनासतना तेंच्यांनी डेमोलिशींग ऑर्डर काडली आनी ती डेमोलिशींग तेणी इम्प्लिमेंट करूं ना म्हणून आतां परत हायकोर्टान परत हें जालें आनी आमकां डेमोलिशींग दिलें. आमकां न्याय देवताचेर विश्वास आसा पूण हें म्हाजें एकट्याचें पर्सनल न्हू किंवा हे सगळें गांवच्या लोकांची तळी हितून कमर्शियल कांय ना. काशिनाथ शेट्टीन 2018 केस घातलेली अजून पर्यंत तेचो निर्णय कित्याक जायना. जे इलिगल तेणी पळय खंय कितें आसा घातलेलें अजून डेमोलिशींग कित्याक जायना. एक्चुअली ज्यो खऱ्यो ज्यो CRZन आसा
तेंचेर आजून हेज्या पयलींच्यान केसीस आहा तेंचे आजून लॉजिकल एंड कित्याक पावना खंयचीच केस आनी हीच इतले फास्ट जावपाक इतले फास्ट इम्प्लिमेंट करपाक कारण कितें तें तेकाच खबर आसतलें. आता ही एरिया फुडली आहा पळय ती RDN घेतल्या 90,000 एरिया लँड एक्वायर्ड केल्या. ती कितें करून गेलें हे अशें दवरपाक केलें तेंच्यांनी खंय तरी कितें प्रोजेक्ट हाडटलो न्हू. तूं म्हाका सांग हेतून आतां आमी आतां तुका तेंय सांगता आतां आमी आयच्यान आमचो मरे उत्सव स्टार्ट म्हणून हांगा कोण आमकां येवंक मेळोंक ना. आयज आमचो वर्धापन दिन आसा, परवां जात्रा आसा आमची, फाल्यां आमचें हें आसा, फाल्यां सत्रोत्सव आसा, नाटकाचो असो कार्यक्रम 8 दिसा म्हणून आमी आतां सगळे आनी आमी कोणाक आपोवंक ना. आमी बरे भशेन आमच्या लेवलाचेर हें काडूंक लायलें पूण आमी देवाक आमच्या सातेरीक आनी आमच्या गणरायाक आमी सांगणें घातलेलें आसा. जे पळय कोणी हांगासर हें केलां आनी आमकां त्रास केल्या तेज्या कुटुंबाक धर, तेका धरूच, ज्या मनशान केलां तेका धरूच पूण कुटुंबाकूय धरा तेज्या. कित्याक हें देवाचें आमचें न्हू. आमी वर्सान एकदां हांगा हें करता आनी आमचें सारकें गेट मारून सगळें पॅक आसलें. वर्सान एकदां जावं गणपती विसर्जन जावं सरस्वती हें आमचें हांगासर चलतालें आनी सुशेगाद बंद आसलें. हें कोणाक लागनासलें, जागो आमचो, NOC सगळें आमचे कडेन आसा. CRZाचें परमिशन रिकन्सिडर करूंक जातालें पूण केलें ना. शेवटी हांव नको कितें तें देव आसा, देव पळोवन घेतलो इतकेंच सांगता. तेंचें म्हणणें कितें आसा, तुम्ही शेड हो जो काडले, तुम्ही तुमच्या अगेन्स्ट निवाडो येयलो हायकोर्टाचो. हायकोर्टान आमकां निवाडो आमच्या हायकोर्टान ऑर्डर दिली न्हू तेका कोणाक आमच्या CRZ आनी ऑथॉरिटी काडा म्हणून डेप्युटी. पण आमकां एकूच आस आसली सुप्रीम कोर्टान पूण आमी मरे सुप्रीम कोर्टाक एप्रोच जाले पूण सुप्रीम कोर्टान जें आमकां सांगलें तें आमकां मान्य जालें, पटलें आमकां. सुप्रीम कोर्टान आमकां कितें सांगलें तें आमकां पटलें म्हणून आमी सुप्रीम कोर्टाक न्याय दिवपाक आमी तांकां धन्यवाद म्हणटा. कित्याक गोंयचे आयसून आमकां गोंयकार आमकां न्याय दिवंक ना. गोंयचे गोंयकाराचे सगळी मशिनरी जे पोतान ती सकयल्या पोतान गोंयची मशिनरी आमकां न्याय दिलो ना. पूण सुप्रीम कोर्टान आमकां मान्य जालें कित्याक तेणें आमकां सांगलें की बाबा कितें तो विशय सांगलो म्हणून आमकां तें पटलें. आमी तेका लागून आमी स्वता लोकांनी आमी तें हांगासर आमचें हें केलें आनी आतां फुडें पळोवया सरकार कितें करता तो. आमी सरकारा कडेन मागूंक सोदता आमकां हांगा फ्लायओवर करचो किंवा आमकां प्रोविजन दुसरें दिवचें. आमकां त्या कडेन वचोंक शकना. आनी मेन हांगा 2 इश्यू ते रिलेट करता. एक हांगा आसलो बांद 3 मिटर, तो बांदा वयल्यान आमी हांगासर हाडून हें करताले पूण हो जो बांद कोणें फील केला 10 मिटर तेका आनी आमच्या कार्मीच्या भाटांचे ग्रामस्थ आहा तांकां कितेंच रिलेशन ना आनी तो कोणें सुद्दां फील केला तें आमकां कांयच खबर ना. आनी तेन्ना आमी सुद्दां हांगासर बोबाळ केल्लो सगळे मेडिकल वेस्ट घालता आनी फिलींग करता म्हणून आनी आमीच काम ते फिलिंगाचें बंद उडयल्लें मागीर. आतां तो इश्यू आनी हो तळयेचो इश्यू ते रिलेट करून कोर्टान झगडटा. तो इश्यू आमकां लागाच ना, तितून आमीच वयल्यान सफर जाले. आतां मेडिकल वेस्ट घालता म्हणून आमीच प्रॉब्लम केल्लो तांकां तुमी स्टॉप करा म्हणून ते. आनी ते आतां तो आनी तळयेचो इश्यू रिलेट करता. आमचो फक्त 3 मिटराचो बांद आसलो आनी ही तळी आमची इतलेंच आसलें मागणें. PWDन हांगा झोपड्यो घातलेल्यो काम करपाक ते तेंच्यांनी तशेंच सांडलां. आनी काशिनाथ शेटयेची केस आसली पळय ती आदी शिल्पी कन्स्ट्रक्शनाचेर आसली. शिल्पी कन्स्ट्रक्शन पळय म्हणटा तेजेर एक्शन कांयच जावना. बाकीचे पळय इलिगेलिटी आहा तेजेर कांयच जावना अजून पर्यंत. हें आतां रिसेंटली आतां 24 जे केस तेणें हें केलां इंटरवेन्शन घातलां तेजेर रोखडीच आमकां ऑर्डर येयली आमकां डेमोलिशींग करपाक. अरे धार्मीक मरे हें आमचें हेजें मरे हें दिश्टी पडटा. बाकीच्या जाग्यार आनी कितें कितें जालां तें दिश्टी पडना. 4 खांब्यांनी कितें जालां तें पळया मरे. थंय ते मार वाडयो वयता थंय पळया मरे. ते बफर झोनान येयना, ते हेका येयना आनी फक्त आमची तळीच तुमकां दिश्टी पडली.